मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांका देवाचे आशीर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमोस प्रवाद इज्रायल प्रजे सांगून आसा पळया बरें सुद्दां बरेंपण तुमी करात वायट सांडात वायटांत तुमी पयस रावात तवळ सरेस्पर तुमचे ते वस्ती करतलो आपल्या आशिर्वादां तुमचेर वतलो सरेस्पर देवा तुमचो परबोक आनी को यज्ञ ताका गरज ना तुमचें संगीत ताका आयकूं नाका ताच्या बदलाक तुमी प्रामाणीकपणान जेया सतानितीन जियात त्या वेळा सरेस्पर देव तुमकां चड पसंत करतलो म्हूण तांकां हो संदेश दिवन आसा वय थोडे फावटी आमी अशें चिंता आमी यज्ञ बलिदानां भेटोवन देवा खुशी करूं येता काणीको दिवन आमी देवा पसंत करूं येता म्हूण आमी चिंता देवाक असलेचे कसलीच गरज ना ताच्या बदला देव आशेता आमी बरें जिवीत जियोवचें देव आशेता आमी सतानितीन आनी प्रामाणीकपणान जियोवचें जेजून सांगलें आसा नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो ते देखून आमी देवा मुखार कितले नितळ मनान नितळ काळजान आमी येता तितले आमी देवा लागीं येता आनी देव आमकां लागीं येता अशें देवाक पसंत जावची एकच वाट जावन आसा आमी सतानितीन जियोवची आनी बरेपणान जियोवची अशें केल्यार देव आमकां पसंत करता आनी आमचे थंय तो वस्ती करता असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू गादेरेन म्हळ्यार गांवां येता आनी थंय दोन देवचार लागले मनीस आसले आनी जेजू तांकां बरें करता ते देवचार तांचे तान वचून दुकराच्या हिंडांत ते रिगतात आनी ते दुकराचे हिंड उदकांत पडून नास जाता जवळ तांचे लोक येतात आनी जेजू तांच्या गांवांतान वच म्हण घेवन ते विनंती करतात तर ह्या वांजेलाच्या घडींतांत आमी कितें पळोवन आसा वय देवचाराचे सकत ह्या संवसारांत आसा देवचार मनशां वायट करून पळयता मनशां देवातां अलग करून पळयता पूण देवचार आमी भिवची गरज ना कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयला देवचाराचे सकत नाश करच्याक देवचारा धांवडोवच्याक ते देखून देवचाराचे सकत आमचे थंय भितर रिगल्यार आमी भिवची गरज ना जेशें आयल्यार आमचे थंय आसले सगळे देवचार तो धांवडयता खंयच्या देवचार जेजू मुखार रावूंक शकना ते पळोवन वेतात ते देखून रागाचे दिवसाचे मोसराचे आनी वायटाचे देवचार आमचे थंय रिगल्यार आमी जेशेचे आयल्यार ते सगळे तो भायर धांवडयता आनी आमकां तो बरें करता म्हणलो संदेश आयच्यो वांजेल आमकां दिवन आसा तशें गादेरन गांवचे लोक जेजून केल्लें बरेंपण पळोवन संतोश पावना देवचारां धांवडयल्लें पळोवन खुशी व्हरनात बगर तांकां चड मोग तांच्या वस्तूंच्यो आनी तांच्या दुकरांच्यो ते देखून जायते फावटी आमी अशेंच करता मनशाचे की आमी वस्तूंचो मोग करता देवाचे की आमी संवसाराचो चड मोग करता जर तर असलो मनोभाव आमचे थंय आसल्यार आमी देवा लागीं जावंक जायना आनी देवाचे आशिर्वाद आमी जोडूंक जायना ते देखून गादेरन गांवच्या लोकांनी जेजूचो ताणें मोग करून जेजू ताणें स्विकार करूं ना तांकां तांच्यो वस्तू चड मोगाचो जालो आनी अशें जेजूतान मेळचें बरेंपण ताणें होगडावन घेतलें जर तर आमी मनशाचे की वस्तूचो मोग केल्यार देवाचे की आमी संवसाराचो मोग केल्यार देवातान आनी जेजूतान मेळचें बरेंपण आमी होगडावन घेता असलो संदेश आनी चत्राय आयच्यो वांजेल आमकां दिवन आसा